रानवटी जनावरां शेतांनी धुमशाणां घालतात, पिकांची नाशाडी करतात। हो विषय दिव्या राणेन विधानसभेत लावन धरलो। सरकाराचे येवजणे खाला आवाज करपी मशिनां सबसिडीचेर मेळटात, ताचो लाव घेवपाचो सल्लो शेतकीय मंत्र्यान दिलो। हो विषय वेगळे तरेन हाताळपाक जाय अशें भलायकी मंत्र्यान सुचयले। पळयात पुराय बातमी। There's fear and anxiety amongst the farmers in Sattari Taluka because of crop damage by red-faced monkeys and wild animals in the taluka. Hali आम्ही लास्ट असेंब्ली टायमार लास्ट सेशना टायमार हो उल्लेख केल्लो स्पीकर्सो आनी कितें जालां हे मंकीज जी खेती आसा माकडांच्या जी आसा ती खेती ही सगळी खूब तांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅज इम्प्लिमेंटेड सम स्किम्स फॉर सोलर फेन्सिंग आनी नॉर्मल फेन्सिंग बट ते अजून फार्मरा पर्यंत ते अजून पाविल्ले ना आनी म्हाका दिसता मातशें अवेरनेस जास्त क्रिएट जाल्ले ना. And then we had spoken about some noise pollution, guns and all. But ती अजून the guns are not working properly. आणि आमचे मातशे the damage is creating too much. पयर पासून पेपरार आयिल्ले सगळे नाल्ल सगळे जमनीर पडटात. मेन्शन करा तुम्ही म्हणजे सॉरी तुमचे म्हणण्यास फक्त मेन्शन करा म्हणटा. म्हाका इतलेंच जाय की कशें मिन्स हाव सून द डिपार्टमेंट वील टेक सम एक्शन कित्याक सगळे फार्मर्साचो इतलो लॉस जाल्लो आसा नाल्ल सगळे पिकचे पयलीं सगळे जमनीर पडून सगळ्यांक नुकसान जाता खूब फार्मर्सांक सगळी खेती सगळी घरांनी येवन सगळें नुकसान करपाक लागल्या सो आय जस्ट नीड टू नो वन्स एंड फॉर ऑल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वॉट सोल्युशन दे आर गोइंग टू फायंड फॉर दीस. आतांच मॅडम दिव्या राणीन हांगसर जे आसा आमचे 0 हॉराक मेन्शन केल्लें आसा आनी तिजे संबंदी हें आसा की क्रॉप डॅमेज सत्तरी तालुका आनी थंय खुबशे माकड जे आसात आनी बाकीची जनावरां ही शेतकऱ्यांची जमनी आमची त्यांची जे आसा उत्पन्न ती नाशाडी करता आनी तेका लागून तिणें कितें म्हणलें तांकां कितें तरी हेल्प करची. आमचे कडेन एक स्कीम आसा आसा की जे जनावरां जी येतात किंवा माकडे येतात तेंचे खातीर ते आवाज करपाचे आमचे मशीन मेळटा ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी ताका 75% आमी दितात आनी 25% जे आसा ते शेतकऱ्यांक भरपाचे जेणे करून जनावरां लागीं रावना. ही काळजी आमी घेतल्या आनी तिणें लक्षांत घेवचें आनी आमचे मतदारसंघाचे जे आसा शेतकरी खंयच्याच राज्यान शेतीक आयज पर्यंत वर्मीन म्हणून डिक्लेअर जावंक ना आनी म्हणून तो प्रॉब्लेम जाता. वर्मीन डिक्लेअर करपाकूच प्रॉब्लेम जाता ताका खुबशे अशे प्रोसिजर आसता. म्हाका खबर आसा की कितें इश्यू आसा. आयज पयलींच्या आमदारान तो विशय काडलेलो आसा. हांवें ते डॉक्टर दिव्या राणेन तो सत्तरीचे शेतकऱ्यांचो विशय ते नाल्ल बील सगळे सोलून काडटा आनी मागीर उत्पन्न लोकांचो पडटा. पूण वर्मीन आनी दुसऱ्या राज्यान जावन आमकां ते विचार सारको करचो पडटलो कशें कितें करपाचें. वेगवेगळे विशय आसा ते तूं भटजी तुका खबर आहा ते काडपाक ते वर्मीन घेतले ताचे परिणाम आनी वेगळे तरेचे परिणाम जावं शकता. तूं मानता हांव सांगतलें लोक मानता पूण कशें करप ते विचार करून करया. आनी तुका खबर आहा विशय तूं सत्तरीचो तुका खबर आहा की हेजो त्रास जाता लोकांक गौ रेड्यांचो त्रास जाता. हे सगळे गोष्टी वेगळे तरेन विचार करपाक तूं सांगता ते विशय सारको आहा पूण विचार करपाक जाय. पूण दुसऱ्या राज्यान नोटिफिकेशन आयज पर्यंत काडूंक ना आनी म्हणून आमकां ते गौ रेड्याचो बी विशय जाता खुबशे कडेन आनी ते वेगळे तरेन हँडल करपाची गरज आसा. करया. गोवा 365 खातीर सचिवालयांतल्यान आमचे खबराकार.